달로 우반해야 바pak butakatnya gayon korunia deva mogagaya 달로 우반해야 바pak butakatnya gayon korunia deva mogagaya deva udoraiku Jivit bapak beto sogli ektai saya deva mogagaya deva udoraiku Jivit bapak beto sogli ektai saya deva mogagaya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगल भावनी भयणीनो आयचे हे मीस भेटयता एरियस आणि गिलू फर्नांडीस तांच्या काजराच्या दिसा एनिवर्सरी दिसाक ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं सदांच देवान तांकां राखूंक सांबाळूं आनी देवाचे शांतीन आनी मोगान ती वाडूं आनी भोव करून तांची धाकटी धूव एनिका फर्नांडीस धाकटिल्या भुरग्याचेरूय देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं तेच भाशेन मिसांत आमी मागुया वेगस फॅमिली हांच्या आत्म्या पासत देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करून तांकां सोर्गेचें सूख फावो जावंक आनी आमी मागुया इवॉन फर्नांडीस कॅन्सर जाल्ले आहा तिका वी सरेंडर हर इन टू द हँड्स ऑफ द लॉर्ड गॉड इज द मायटी हीलर वी कॅन डू इज वी प्रे फॉर दिस पर्सन हू इज सिक with cancer. We pray that the Lord touch her, the Lord heals her. We also pray that she puts her faith and trust in God. मोगल भावनी भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून मोडुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन. सुम्या काकुतकोर सोम्या काकुटकोर. क्रिस्ता काकुतकोर क्रिस्ता काकुटकोर. सुम्या काकुतकोर सोम्या काकुटकोर. प्रार्थुया मोहिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोपदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळये तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया सर्व पदवीदार आनी सासनाच्या देवा आमचो भावार्थ बरवोसो आनी मोग चोडूय आनी तुवें बसायलाय ते जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेठोय हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नावी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान मोइसेसाक सांगले, इस्रायलाच्या पुता दुवांक अशें सांग, तुवें पोरक्यांक त्रास दिवं न्हये वो तांचेर जुलूम चलोवं न्हये कित्याक इजिप्ताच्या देसान तुमी पोरकी आसल्यात.
विधवेक आनी अनाथांक पिडापीड दिवं नाकात. तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी ती म्हाका उलो मारतीत जाल्यार हांव तांचें आयकोल्या बगोर रावचो ना. म्हजो राग पेट्टलो आनी हांव तुमकां तलवारीन मारतलो. तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो आनी तुमचीं भुरगीं बाळां अनाथां जातलीं. म्हजे पोरचेंतल्या एकल्याक तुमचे मदल्या एका गोरिबाक तुवें दुडू उश्णें दिल्यार ताजे लागीं कोलांतराय भाशेन वागूं नाका. ताजे कडचो वियास घेवं नाका. खात्री दिवंक दुसऱ्याचें आवारोण घेताय जाल्यार दीस पडचे आदीं तें परतून दी. कित्याक ताजे कोडे पांगरूंक आनीक कांय ना. हाणेन तो आपली कूड धांपता. नाजाल्यार तो कितें घालून न्हिदतलो. तो म्हाका उलो मारतीत जाल्यार हांव ताजें आयकतलों, कित्याक हांव चड दयाल. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बोळ, हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हजें बोळ. सर्वेस्पोर म्हजें खोडप, म्हजें कोट, म्हजो सोडवणणार म्हणल्यार म्हजो देवूच. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. तो म्हजें खोडप, हांव ताका शेरोणा येतां. तो म्हजो धाल, म्हजो बोलिश्ट आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्यान दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्पोर म्हजें खोडप, ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सोडवणणार, ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जोईत दिलां. आपणें विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे सोंस्तीक सदां सर्वदां. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. बागयोंत पावलून तेसलोनिकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणींनो, आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बोगोर बोळान, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोट निर्धारान तुमकां पावलां. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मोदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरी जाणात. तुमच्या पायल्यान आमची सोम्याची देख तुमी घेतली आनी देवाचें उतर सबार कोश्टां दोगडां मोदें पवित्र आत्म्याच्या कुशालकायेन तुमी अशें मानून घेतलां की मासेडोनियांत आनी आख्यांत सगल्या भावार्थांक तुमी एक नमुने जाली. हो तुमचे कडसून सुम्याचें उतर गाजत गेलें आनी न्हय मासेडोनियांत आनी आख्यांत, कित्याक तुमी देवाचेर भावार्थ दवरलो म्हूण सगळे कडेन अशे भाशेन घोमोन आयला की आमी उलोवची गरज ना. तुमी आमकां कसलो येवकार दिल्लो, कशी तुमी कुड्ड्या देवांक सांडून जिव्या आनी खऱ्या देवाची चाकरी करूंक लागल्यात ते विशीं तोच लोक उलयत आसा. आनी ताणें मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केला आनी फुडल्या क्रोधांतली आमकां निवारूंक स्वर्गार तावन येवचो आसा त्या जेजूची ताच्या पुताची तुमी वाट
पळत आसा म्हूण तोच लोक सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सोरेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताजो मोग करतलो आनी आमी ताजे थंय येतले. हांव सोरेस्पराक जय. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सादुकींक जेजून ओगे केल्ले म्हूण आयकून फारिसे एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंडोलाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारले, गुरुजी, समृद्धीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून प्रतिपाल केलो, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. हो सगळ्यावण व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण दुसरो आसा, हाचेच सारको तो हो, तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेल्यो आसात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगल भावनी भयणीनो, थोडीं वर्सां फाटीं जेन्ना हांव थियोलॉजी शिकतालो आंध्र प्रदेश ह्या स्टेटांत, तेन्ना एवरी संडे आयताराच्या आयताराक आमकां एक पॅरिश मिनिस्ट्रींत वचोंक पडटालें. सो वी यूज टू गो टू डिफरंट ऑफ पॅरिशीस. आनी म्हाका लँग्वेजीक लागून एक इंग्लीश स्पिकींग पॅरिशींत हांव थिंगा वेतालो. आनीक ह्या पॅरिशींत सिटींत आहलोली, सिटी म्हणल्यार शारांत आहलोली, जायतीं बिल्डिंगां थिंगासोर आनीक लोक बिल्डिंगांत बा रावतालो. एक दीस पादवीगरान म्हाका म्हणलें, ब्रदर, मातशें आमच्या कॅटेकिस्टाच्या घरा वच आनी ताचे आवयक कुमुन्यांव दी म्हूण, ती मातशी बरी ना. हांवें म्हणलें, शी हॅज अ मदर? आय डिड नॉट नो दॅट शी हॅज अ मदर. आनी हांव गेलो ते कुमुन्यांव दिवपाक ह्या आमच्या कॅटेकिस्टाच्या घरांत. हांव गेलो, बेल मारलें ताच्या फ्लॅटांत. ताणें दार उक्तें केलें, ताच्या भुरग्यान उक्तें केलें दार. And I went inside. I said, I am come to give communion to your grandmother. तेन्ना आमचो कॅटेकिस्ट आयलो भितरसून आनी ब्रदर यो म्हणलें ताणें. आनी घरांतलो भायर सरले आमी आनी सायडीन थिंगा आनी एक फ्लॅट आसलें. ताची ती चावी ताणें, इट वॉज लॉक्ड. ते ताळें ताणें उगडलें आनी भितर यो म्हणूंक लागलो. मोगल भावनी भयणीनो, भितर पावतोच दार उगडना फुडें वास सारको, स्मेलिंग ऑफ द डॉग. सुणो आसलो भितर आनी सुण्याच्या सायडीन थिंगा हाटीर ही जाणटी बाय ताची, आवय ताची. आय फेल्ट रियली व्हेरी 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 सॅड. कॅटेकिस्ट आमचो देवाचें उतर दुसऱ्यांक शिकयता. कॅटेकिझम दोतोन भुरग्यांक शिकयता आनी कसले हाव वॉट इज इट टेकिंग केअर ऑफ हिज मदर. मोगल भावनी भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमान आमी पळयता. फारिजे येतात जेजूशी आनी तातूंतले एकलो धर्मशास्त्रांत विचारलें, एक फारिजेवान ताका विचारलें, गुरुजी, समृद्धीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? आनी जेजून तांकां म्हणलें, सगळ्या तुज्या काळजान, तुज्या आत्म्यान, तुज्या मनान, तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. आनी म्हणटा, हो व्हडलो, येस, हाचोच सारको आनीक एक आसा. तूं तुजो मोग कोत्ताय तसो तुवें तुज्या पेल्याचो मोग करचो.
ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समूर्त आणि प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेल्यो आसात. मोगाळ भावनी भयणीनो, द होल teachings or the law stands on these two commandments. Very, very simple. देवाचो मोग करता तसो तुवें पेल्याचो मोग करचो. One cannot be separated from the other. One cannot be separated from the other. जो तर हांव म्हणटा देवाचो हांव मोग करता पूण हांव म्हज्या पेल्याक हांव पळयना लेगून my prayer life has got no meaning at all. No meaning at all. मोगाल भावनी भयणीनो, लुकाचे शुभ वर्तमानांत 10:24 24 आणि 25 ऑनवर्ड्स, वर्स 24-25 ऑनवर्ड्स हांगासर एक धर्मशास्त्री येता जेजू फुडें आनी विचारता, गुरुजी, सासनीक जिवीत जिवंक हांवें कितें करूंक जाय? What must I do to inherit eternal life? आणि जेजू ताका सांगता, हे समोर्थ पाळ, फॉलो दीज कमांडमेंट्स. वॉट आर द कमांडमेंट्स? समोर कितें विचारता, सगळें सांगता तो, फॉलो देम. आणि हो प्रश्न कोत्ता मागीर हो धर्मशास्त्री जावन प्रश्न कोत्ता जेजूक, विचारता म्हजो पेलो कोण? हू इज माय नेबर? आणि जेजू मागीर तांकां ती वोपार सांगता ऑफ द गुड समॅरिटन. गुड समॅरिटन ताची वोपार जेजू ताका सांगता. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयज आमी पळोवया, आमी आमकांच विचारया, हू इज माय नेबर? whom should I love as myself? मोगाळ भावनी भयणीनो, जेजून म्हणला सगळी समूर्त आणि प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेली आसात हाचेर, ह्या दोन कायद्यांचेर. ल्हानसण आमी फोंडांत वचो पर्यंत पवित्र पुस्तक आमकां ह्यो दोन वस्तू सांगता, देवाचो मोग कर आनी एकामेकाचो मोग कर. ल्हानसण आमी आयकून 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 आयलो आनी परतून आमी त्योच आमी ही समूर्त आमी मोडटा. वी ब्रेक द लॉ on these two law. The simple teaching is love God, love your neighbor, but I do not do it even when I go in the grave. कोणे म्हाका दुखयला जाल्यार म्हज्यान ताका बोगसूंक जायना. I cannot. मोगल भावनी भयणीनो, जायते फावटी आमी म्हणटा हू इज माय नेबर? बायलान आहा जायते फावटी हो म्हजो शेजारी म्हज्या घरांतूच आसप. जसो हांवें तुमकां सांगला, ही इट्स नॉट अ स्टोरी, इट इज अ फॅक्ट. इट इज अ फॅक्ट. आपल्या आवयक दुसऱ्या फ्लॅटान दवरला थिंगा, सुण्याचे बर सुनो आहा तिका राखूंक, लिव्हिंग विथ द एनिमल्स. आय रिमेंबर्ड अबाउट जीजस. जेजू गोरवांच्या गोट्यान ताणें जल्म घेतलो. आय रिमेंबर्ड अबाउट जीजस. जायते फावटी आमी पळयता आमची नेबर इज द वन हू, नो नो नो, दॅट सेम पर्सन मे बी इन माय हाऊस, कॅन बी माय वायफ, कॅन बी द हजबंड, कॅन बी द डॉटर इन लॉ, can be the mother-in-law, can be the father-in-law. घरांतूच आसा. कोणी म्हजी भुरगीं, आय एम एंग्री एट समथिंग. कोण दुयेंत, कोण मनीस आहा, आय एम नॉट एबल टू रिलेट वेल विथ माय ओन फॅमिली मेंबर. जायत्यो केसीस आहात. घरान नवी सून येता, बट द रिलेशनशिप बिटवीन द डॉटर इन लॉ अँड द मदर इन लॉ, द फादर इन लॉ जायना. नॉट एबल टू पॅच अप, नॉट एबल टू बिल्ड दॅट रिलेशनशिप ऑफ लव्ह. कित्याक देवाचें उतर मोगाल भावनी भयणीनो आमी काळजान घेना. आयकतात आमी आयकतात. येस, वी हियर द वर्ड ऑफ गॉड, बट वी डोंट पुट इट इन टू प्रॅक्टीस. वी डोंट पुट इट इन टू प्रॅक्टीस. देवाचें उतर आमकां सांगता, भाग्यवन जाकोब आमकां सांगता आपल्या पयले चिटी, आपल्या पयलो 20 वरांत आपली चिटींत आमकां सांगता, पयलो 20 वर 22 वडी, तुमी देवाचें उतर आयकून तुमी तुमकांच फटोवं नाका म्हणटा तो. डू नॉट फूल युअर सेल्फ बाय लिसनिंग टू द वर्ड ऑफ गॉड. बी डुअर्स ऑफ द वर्ड. तुमच्या चालींत देवाचें उतर दिश्टी पडोंक जाय, दिश्टी पडोंक जाय. मोगल भावनी भयणीनो, वी आर कॉल्ड टू लिव दिस वर्ड ऑफ गॉड. लिव दिस वर्ड ऑफ गॉड. Not to just hear,
जायते फावटी आमी आयकता आयज कितले फावटी रिट्रीट कोण रिट्रीट्स घालता दे सेंड सो मेनी मेसेजेस टू मी ऑल्सो रिट्रीट आहा थिंगा इज युअर लायफ चेंज्ड आर यू लिव्हिंग एज अ ट्रान्सफॉर्म्ड पर्सन जिवीत बदललां काय तुजें विचारात आस्क युअरसेल्फ और आय एम ओनली लिसनिंग एंड आय एम हॅपी लिव इट देवाक जाय आमी ताचे उतर जिवंक ह्या संवसारांत साम्युएल द बेस्ट एग्जाम्पल साम्युएल देवाचें उतर देव ताचे लागीं उलयतालो एंड ही यूज टू लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड एक कानांतल्यान आयकतालो दुसऱ्या कानांतल्यान भायर बांदनासलो नो जमनीर पडोवंक दिवनासलो ही यूज टू लिव इट सायबीण माय आमची माय दे लिव्ड दॅट वर्ड दे लिव्ड इट एंड इट वॉज सीन बाय अदर्स आयज दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो सांगता आमकां तेसलोनिकांक सांगता तो तुमचें जिवीत सारकें बदल्लां जेजूचे वरवीं बाय लिसनिंग टू द वर्ड ऑफ गॉड युअर लायफ इज ट्रान्सफॉर्म्ड एंड यू आर लिव्हिंग इट एंड यू आर एन एग्जाम्पल फॉर अदर्स म्हाका आनी तुमची व्हडवीकांनी सांगपाची गरज ना म्हणटा तो हांव दुसऱ्या ह्या ग्रीसान गेलो आखाया गेलो हिंगा गेलो थिंगा गेलो आय कॅन हियर द गुडनेस वॉट यू आर लिव्हिंग द वर्ड ऑफ गॉड आस्क युअरसेल्व्स आयज तुमी तुमकांच विचारात देवाचें उतर हांव जियेता काय दुसरे मनशाक म्हाका पळोवन म्हणटा काय वय हो देवाचो पूत तो खरो क्रिस्तांव एम आय अ गुड क्रिश्चन आस्क युअरसेल्फ म्हाका भोवणी भयणीनो जायते फावटी आमी म्हणटा हांव कितें वय मागणें कोत्ता हें कोत्ता तें कोत्ता आय एम लिव्हिंग अ गुड लायफ बट द वर्ड ऑफ गॉड सेज मुन्याचें पुस्तक 21 दुसरी वडी देवाचें उतर म्हणटा मनीस आपणाकूच म्हणटा आपण बरें सगळें बरो म्हणून पूण देव काळजाक पळयता आनी देवाक सगळी खबर आहा यो मॅन ही सेज द वर्ड ऑफ गॉड सेज मॅन विल जस्टिफाय हिमसेल्फ बाय सेइंग येस आय एम इन द राइट बट गॉड नोज द हार्ट गॉड सीज द हार्ट आयज देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता हे काय ते आमी ल्हानसून आयकत आहात but we are not living it. कृपा मागुया देवाची. Let us ask this grace of God. गेल्ल्या आख्खे सोमनांत आमी आयकिलां तो वेळ केन्ना येतलो आमी नको. We do not know when the time will come. पूण वेळ येतलो तेन्ना आमी let us not be found wanting. Let us not be found wanting. Let us be simply able to say like Jesus. तुज्या हातांत हांव म्हजो आत्मो घालता. मोगाल भोवणी भयणीनो ह्या वेळार आमी आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरकी संभावलो आंगवार मारयेंत जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयें जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भक्षणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार थोड्यो आमच्यो गरजो देवा आमच्या मोगाळ बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी म्हत्वाशांनी बापाच्या मोगान भरून जिवंक आनी ह्योच अणभवलेलो मोग तांणी आपल्या जिविताच्या बऱ्या देखींतल्यान आपले पोरजेक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. Surgincha deva baba आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. आमच्या राजकारण चलयतल्यांनी आपली पयली वयली जबाबदारी जावन आसा पेलाचो मोग आनी तांची सेवा करूप म्हूण तांणी वळखून घेवंक आनी देवान दिल्ल्यो हो वावर उदार मनान तांणी उर्बेन फुडें व्हरूंक तांचे पासत मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा
आमचे मागणे ऐकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे आयज जायतीं आमची तरणाटीं मोगाक आशेतात आनी जायते फावटी खरो मोगाची समज ना जावन वायट रस्त्यार पावतात. आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या जिवितान देवाचे उतराचेर बांदून हाडूंक आनी तो दाखयतात ते मोगान तांणी आपल्या जिविताचें पावल मारूंक तांकां जेजूचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. मोगाची वळख आमकां आमच्या कुटुंबांतल्यान सुरू जाता. आयज जायते आमचे कुटुंब देवाच्या मोगां कडसून पयस गेल्यात. पेल्याचो मोग करूंक पयशा गिरेस्तकाय आमकां आडकोळ जाल्या आनी ह्या तरेन खरो मोग आयज कुटुंबांत ना जाला. आमचें कुटुंब आनी आमी देवाच्या शिकयलेल्या ओखूण मोगाच्या बुनयादीर बांदून हाडूंक बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. जायतीं तरणाटीं वेगवेगळ्या प्रश्नाक फुडो करतात. ह्या वेळार तांणी आशा सोडूं ना जावंक पूण देव तांचो जायतो मोग करता आनी सदांच तांचे सांगाता आसा हें सोद तांणी वळखूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून प्रितीच्या बापा आमी सगळीं तुजी भुरगीं बापा पूण जायते फावटी बापा संवसाराचे आशेक लागून आमी एकामेकाक दोशीन कोत्ता पयस दवरता. बापा सदांच आमकां एकवटान मोगान रावंक आमकां तुजी कृपा दी आनी सदांच एकामेकाक मान रेस्पेद दिवंक आमकां कृपा दी आनी तेच भाशेन ह्यो थोड्यो गरजो तुज्या मुखार ज्यो आमी घातल्यात मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. Quello le picos di vaura Galta babaच्या दिसा आमच्या ताटार वस्ती रुपान आमच्या ताटार वस्ती रुपान काडलोलो rozbójच्या फळान वोता बाबाच्या दिसा आमचे काळशीत सोऱ्या रुपान आमचे काळशीत सोऱ्या रुपान होच माल दोनया मोरदानाचो आवले तातूंत ठोयलोलो हेचाय सदांच तुका भेटे ओरपिलोले तुजे रोजनी.
मोगाळ भोवणी भयणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. अशें आमच्या सेवेक वरवीं तुका ओदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्फकाल आनी सोर्फताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरणा वरवीं सोडली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन बावार्थाचो गूठ परगटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोर ओपतां. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगट्टां. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकतां. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो ओंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतलामा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा वयल्यान मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोरमदूता आनी सोर्फ काली तुका मानवल्यांत. ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयलां तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवं.
तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तान्याक पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान वतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरे करून एकामेकाक पळयात आनी आसत्या तोंडांनी. विश द पीस ऑफ गॉड, द वन हू इज इन युअर हाऊस, हू इज विथ यू दिस मोमेंट. एकामेकाक बरी करून आत दिवन देवाची शांती एकामेकाक दिवया. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. मोगाल भावनी भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेचे जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत परमोळाची बोली कशी आपणाचीच देवाक भेटोवणी केली. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें खुणे रुपान आमी समोरंबून घेतला ते ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गार संपूर्णयेन आमकां मेळोशें कोर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन हातीव सोम्या आमी परतून घाला. ताच्या मोगाक मनशाक जिखून जेजूक आमचे मोदें दवरून
एकामेकाक प्रितीन हात दिवन सोम्या आमी परतून घरा ताच्या मोगान मनशाक जिखून जेजू चल्लो मोगार रस्त्यार मोगार रस्तो आमी दोरया पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी कोरया पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी कोरया